मेन बिल्डिंगेन ऑफिस फोडून चोरी जाली. ऑलरेडी आता पुलीस आयिल्ले आसा, इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा की कितले पयशे एक्झॅक्ट जाले ते कळना, पण आमचो अंदाज आसा की 20-25 हजाराची कॅश आशिल्ली. आनीकूय एक व्हडलो एमावंट आशिल्लो गोवा बोर्डाक व्हरपाचो, पण तो क्लार्कान तो घरा व्हेल्लो म्हणून तो एमावंट वाचलो. पण आमच्या हिशोबान एक 25 ते 30 हजार तरी मिनिमम आशिल्ले कॅश. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा, अजून एक्झॅक्ट कितलो एमावंट तो कळना. तांच्यांनी मेन पयली सकयली गेट फोडली आनी मागीर ऑफिसाची गेट फोडली फर्स्ट फ्लोराचेर वचून. आनी ऑलरेडी आमचे कडेन सगळे CCTV आहा. CCTVचे तोंड दाखयल्ले 2 मनीस दिश्टी पडटा, पण अजून CCTVचे सारखे फुटेज काडूंक ना. बाकीचे आमचे कडेन सादारण 4 टाकतात आनी 4-5 CCTV कॅमेराज आसा. सगळ्या कॅमेरांनी हें जाल्लें आसा. आतां रिपोर्टींग आनी हें सगळें चालू आसा आमचें. पयशे जे आशिल्ले ते कसले आसले सर? ते ऑफिसान आशिल्ले ते आमचे स्कॅवेंजराचो पेमेंट आशिल्लो. पयलीं स्पोर्ट्स आमचो 1-2 दिसां पयलीं जाला, ताज्या खातीर थोडी कॅश हाडलेली फारीक करपाक. आनी ते बाकीचे PT कॅश आसता पळय ते प्रत्येक 2-3 हेड क्लार्कां कडेन तांचे कडेन आशिल्ली थोडी डेली एक्सपेन्साची. आनी घरा वयली ती कॅश कसली ती आसता? गोवा बोर्डाचे 1-3 लाख रुपया आशिल्ली फीचे कलेक्ट केल्ले 3 लाख भरपाक. तो पोर्टल ओपन जावना म्हणून ती कॅश उरलेली भरपाची. ताणें ती काल भरूंक मेळना म्हणून ती घरा व्हेली राती. त्या खातीर ती कॅश आमची वाचली. काल शांतादुर्गा हायस्कुलान चोरी जाली आणि ती चोरी भुरग्यांचे जे स्कूल फी जाली ते चोरून आपण बाकीच्या गजाली पयशे व्हेले. त्या संदर्भात तुम्ही चौकशी सांगला, ती चौकशी केली? हय, जी काल जी चोरी जाल्या ती चोरी अरावंड हांव आमच्या इश्कॉलाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय हाच्या कडेन उलयल्लो आसा आनी ही चोरी अरावंड 12,000 सुमार गेल्ले. लकीली बाकीचे पयशे तांच्या भुरग्यांची फीज बी आसली ते तांच्या क्लार्का कडेन आसले म्हणून हें जावंक ना. एक कॅमेरा व्हेल्लो आसा आनी एक मोबायल व्हेल्लो आसा. हांव ऑलरेडी पुलिशेक हें केलां, सांगलां की हेचेर डिटेल इन्क्वायरी जावची. तांच्यांनी CCTV कॅमेरा फुटेजय पळयला आनी डेफिनेटली म्हाका विश्वास आसा आमच्या पुलिसाचेर की डेफिनेटली कोण हेच्या फाटल्यान आसात आनी कोण हे चोर इनवॉल्व जाले ते डेफिनेटली आयडेंटिफाय जातले. आनी पुलिशेक हांव आजून सतर्क राव म्हणून सांगलां आनी तांकां पेट्रोलिंग वाडय म्हणून सांगलां. हाल्लीच आमच्या बिचोलेन कांयच ना म्हटल्यार ही 3री घटना चोरये वाडत आसात. पयलीं 2 घरां जाल्ले, एक कारापुरकाराच्या घरा, एक शिरोडकाराच्या घरा. शिरोडकाराच्या घरा जाल्ले ते चोरूय मेळलेले आसात, तांच्यांनी दिल्ली वचून हाडलेले आसा. पण हाचेर हांव तशें इन्वेस्टिगेट थोड्याच दिवसांनी आमी बिचोलेन अरावंड 27 जाग्यार CCTV आमी कॅमेरा घालतले. ऑलरेडी आमी MP फंडांतल्यान फंडूय घेतलेलो आसा. प्रोसेस चालू आसा. आमकां थोडे NOCs मेळपाक जाय. म्युनिसिपालिटी आमची कॉपरेट करत आसा. सो त्यामुळे ते घालतुसनी खुबशे प्रॉब्लेम आमचे मातशे कमी जातले. तुका चोरी डेफिनेटली कमी जातली आनी जावपाक जाय, गरज आसा काळाची. लोकांक कशें आसा टेन्शन फ्री आसपाक जाय लोक. आणि फुडें सिटीन पुलीस स्टेशन जाय अशी कितें गरज आसतली? म्हाका दिसना वेदर सिटीन पुलीस स्टेशन आसूं की सिटी भायर. तुमी पळयलात आज प्रत्येक शहर वाडत आसा. हे सिटी भायर नाहा, आमच्या बिचोलेतच आसा. एक अर्दो किलोमिटर फुडें आसा पयलीं आसलेले इतलेच. सो म्हाका दिसना त्याचो व्हडलो फरक. म्हाका दिसता त्या पेक्षा पुलिशेनी रातचे पेट्रोलिंग वाडोवप हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी अशें खंय चोरी जाली जाल्यार तांच्यांनी चड केअरफूल रावप. आनी जो कोण चोर मेळटा ताका अशें हें आसपाक जाय की ताचेर अशें सिरियस ऑफेन्सीस आसपाक जाय. स्ट्रिक्ट मेसेज वचपाक जाय बाकीच्या चोरांक की अशें कितेंय केल्लें आमची पुलीस कॅपेबल आसा क्रॅकडावन करपाची, तांकां धरपाची म्हणून ती मेसेज वचपाक जाय. कोण हें जावंक ना, फ्री जावंक जायना, कॉड फ्री जावंक जायना. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.